modegat Cristo guate sangata menta Cristerasa tanche modegat yetolo rautolo tanka sanga ditolo जीविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांका सांगा दितलो जीविताचे बेसावानी वर्ते करतलो जेसू संगे रावो येया तुम्ही धावो ताचे संगे जियेव येया करपा जोडो जेसू संगे रावो येया तुम्ही धावो ताचे संगे जियेव येया करपा जोडो मोकरो दये जोडो मोकरो दये जोडो येया तुम्ही ताच्या पायांत धडा येया तुम्ही ताच्या पायांत धडा थंयसर दोवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगांव थंयसर दोवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगांव येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो जेसू संगे सोडो तासो फाटलाव करो ताच्या वेगी नासो तासो वासरो सोडो जेसू संगे सोडो तासो फाटलाव करो ताच्या वेगी नासो तासो वासरो सोडो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुम्ही ताच्या पायांत धडा येया तुम्ही ताच्या पायांत धडा थंयसर दोवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगांव थंयसर दोवाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा तांचे मोदेगांव येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सो आमचो एक वर्ड सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो. जेजू दई म्हज्या मोगाच्या भावान भयण्यानो केन्नाय तुमी नवी गाडी काडून गेल्या गी गाडी मात्र आयल्या गाडी सांगता एक मॅन्युअल दितात वय मू कित्याक दितात ह्या खंयची इलेक्ट्रॉनीक तुमी वस्त काडून गेल्यात जाल्यार टीव्ही गी या आनी कितें तुमकां जाय जाल्यार मिक्सी गी ताका सांगात एक मॅन्युअल येता कित्याक पाड जाल्या उपरांत सोमा करूंक पाड जावच्या पयलेंत ती वाचून सारकी वापरूंक आमी साबार फावटी पाड जाल्या उपरांत तें मॅन्युअल सोदता कित्याक पाड जालां कित्याक काम करिना न्ही गी पण पयलेंच आमी वाचलें जाल्यार पाड जाते तशें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत पाड जालां आमकां दिल्लो मॅन्युअल म्हणलो बूक तो वाचिनासतना आनी तो जावन आसा धर्मशास्त्र म्हणजे देवाचे उतार आसलो पवित्र पुस्तक तातूंत 8 पण आसात सकळ देवान दिले उपादेश आनी ते पयलेंच आमी जाणा जाल्यार त्या उपादेशा प्रमाणे आमी जियेल्यार तुजें आनी आमचें जिवीत कितें जाता सुफळ जाता आमच्या जिवितांत कितेंच वायट घडोवंक देव सोडिना देखून ते उपादेश पाळोवंक आमी सुकल्या तर आनी हेरांक कितें उपादेश पाळोवंक आमी सारकी वाट दाखोवंक ना जाल्यार देवा लागचें एकामेका लागचें भक्साने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सरपदना देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसुकून हांव सारून सांगता म्हण चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संफार मरये
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना मागता. सर्पदुदा देव आमचे काकळोत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां सोसण्याच्या जिविता पावो. Somia Kakrota Somia Kakrota Krista Kakrota Krista Kakrota Somia Kakrota Somya Kakrota. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाबा ताका महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना. हालेलुया आमेन Alleluia Amen हालेलुया आमेन Alleluia Amen Alleluia Amen. महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना. हालेलुया आमेन Alleluia Amen हालेलुया आमेन Alleluia Amen Alleluia Amen. महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र ताका महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना. हालेलुया आमेन Alleluia Amen हालेलुया आमेन Alleluia Amen Alleluia Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या भोवमोगळा बापा तुझ्या उतरा प्रमाणे जेवन कितें तुका मान माता तेंच करूंक आनी त्या वरून कितें तुवें बसयलां तें आशिर्वाद जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. द्वितीनियम अध्याय 4 ओळू 1-8. Deuteronomy chapter 4 verses 1-8. कायदे पाळोवंक आपणे. आनी आतां हे इस्रायेला तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर तुमकां आज दिता ते कायदे आनी नियम आयका आनी तें पाळा. जे कितें हांव तुमकां फरमायता तें तुमी ताका कांयच चडीत मेळयनासता वा कांयच उणें करिनासता पाळूंक जाय. आनी सर्वेस्परात तुमच्या देवाच्या आदेशा प्रमाणे जशें हांवें तुमकां फरमायलां तशें तुमी चलोवंक जाय. जे कितें हांवें बाल पेयोरांत केलां तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी पळयलां. सर्वेस्परात तुमच्या देवान बाल पेयोराच्या सर पाटलावदारांक तुमचे मदें काडून नास केल्यान. पूण तुमी सकळ सर्वेस्परात तुमच्या देवाक विश्वासी रावल्यात देखून तुमी आज जिवंत आसात. सर्वेस्परान म्हाका फरमायल्ले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियमां शिकयता. तुमी स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशान
तुम्ही ते पाळोवंक जाय. ते सत्रेन पाळा अशे तुमची जाणवाय आणि बुदवंकाय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सर कायद्या विशयान आयकून लोक म्हणटालो हे वर्ते परजेक आसलेली जाणवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. आमी सरस्पराक केदाळा उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा. सरस्पर आमचो देव. आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरता त्या सगळ्या धर्मशास्त्रांक समासम आसलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकडटा. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकडटा. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकडटा. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सुम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सुम्याक हांव वाकडटा. ओडवीक ताची गायता उपकारां वाटयता. ओडवीक ताची गायता उपकारां वाटयता. अर्गां मेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. अर्गां मेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा. स्तुती ताची करता मोक्ता सोनी आळता. स्तुती ताची करता मोक्ता सोनी आळता. ताणें केल्ल्या उपकारां सदांच ऋणी रावता. ताणें केल्ल्या उपकारां सदांच ऋणी रावता. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा. सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता. सेवा ताची करता कृपा ताची जोडटा. कालतेपणी दिंबीर पडून सोम्याक नमान करता. कालतेपणी दिंबीर पडून सोम्याक नमान करता. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा. व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकडटा. जाकोबाचें पत्र आवस्वर 1 वोळो 17 ते 22 पर्यंत. जेम्स चॅप्टर 1 वर्सेस 17 to 22. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गींतावन येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसलेल्या बापातावन तें येता. त्या बापातय बदलावण ना. बदलावणेची सावळी लेगून ना. ताचे सगळे रचनेंत आमी प्रथम फळां जावच्याक आपलेच कुशेन स्वताच्या उतरां मारिफात ताणें आमकां जल्म दिला. म्हज्या उतरां आनी करण्यो म्हज्या अतिमोगाच्या भावा भयणीनो, इतलें तुमी बरें करून जाणा जाया. हर एक मनशान जाय जाय आयकूंक सुटसुडीत, पूण उलोवंक सवकास. राग करूंकय सवकास, कित्याक मनशाचो राग देवाच्या नितिवंतपणाक आड वेता. ह्या पासत तुमचें तें बरोवन आसा तें मेळेंपण आनी कोटेपण पयस करा. देवान तुमचें तें लायलां आनी तुमकां तारण दिवंक शकता तें उतर नम्रतेन घेया. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीत जाय, नातर तुमकांच तुमी फटयतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uttato Jesomia Devo moja beta Prakaswanto moja Dispatya jivana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तो का सोमिया मार्कासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 7 वळी 1 ते 8 आणि उपरांत 14 ते 23 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 7 verses 1 to 8, 14 to 23. पुर्वजांच्यो रिवाज्यो. एक फावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फारिजेवांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तोवर ताच्या शिसां मदले थोडे भश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. फारिजेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजां प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनात. पेंटेसालाक वचून आयिल्ल्या उपरांत नाल्या खरीत ते जेविनात. आनी ते पाळतात तसल्यो हेर साबार रिवाज ज्यो आसात. कोपां मडक्यो आनी काश्याचीं आयदनां धुवचीं. तशें जाल्ल्यान फारिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे शिस पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, कापाट्यानो, सहज तें इजाया प्रवाद्यान तुमचे विशयान प्रवाद करून म्हणलें, ही पर्ज आपल्या वंठांनी मात्र म्हाका वगळाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजें थावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोण म्हणून सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिलो उपादेश तुमी सोड सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. उपरांत मुंदारून तो म्हणालो, परत्यान एक फावटी जम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगी लागलो, आयका तुमी समेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर वेता तें मनशाक मेळयता. जम्याक सोण तो घरा गेल्या उपरांत ताचे शीस येवन ते ओपारीचो अर्थ विचारी लागले. तो जेजून तांकां सांगलें, तुमी हेरां बरी समजून येनातलें कितें? भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें सगळें ताका केदींच मेळोंक शकना. हें तुमकां समजना गाय? कित्याक जें कितें भितर वेता तें ताच्या काळजांत प्रवेश जायना, बगार पोटाक वेता आनी उपरांत भायर चलता. अशें सर खाना शुद्ध म्हणून ताणें पसारलें. आनी मुंदारून तो म्हणालो, पूण मनशाचे भितर तावन कितें भायर येता तें मनशाक मेळयता. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता तें हें: खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंद, चोरी, खूण, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कापाटीपण, बासकळपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. ही सर वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोड सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. त्यो सो एका काळार रिवाज्यो पाळून आसले आमी देवाचे उतार जाणां जावन आज त्यो रिवाज्यो सांडून देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवंक हांगासर आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, आमी रस्त्यार पयन करता, ह्या आमच्यो गाडयो चलयता. रस्त्यार थोडी नियम आसात.
पाळी ना जाल्यार कितें जाता? पाळी ना जाल्यार कितें जाता? अवघडां घडटात, एक्सिडेंटां जातात. वय मू म्हाका खुशी आसल्या प्रमाणे हांव येता म्हणून गेल्यार कोणाचे जीव येतात, वय की न्ही? तशें सकलो येतालो बायकार, वेता वेतान थंय सिग्नल पडलां जाल्यार म्हजी खोशी, म्हाका बेगीन वचूंक समसिदा गेलोच मुखार, सिग्नल क्रॉस कर. मुखार येताना पुलिसान धरलें ताका. खंय रे? खंय धांवताय तुज्या बापाय कर? पळोवनाय सिग्नल, पळयलें मागीर कित्याक सिग्नल क्रॉस केलें? तुका पळोवंक ना. सिग्नल पळयलां तुका. सबार पुटे अशेंच करता आमी. देवाचे उपादेश पाळच्या विशयांत अशेंच करता. आयले वर्स एक व्हिडिओ हांवें पळयल्लो आमच्या बेंगलोरान जाल्लें घडीत. नवेंस वॉल्वो बस आनी बरो तरणाटो ड्रायव्हर आनी त्या हातूंत TV 9 परत्यान दाखयला. चड ट्राफीक म्हळ्यार हें ना, रोड फ्री ना, ट्राफीक भरल्या आनी वचून आपटयलें. पयलें 2 स्कुटरांक, ताजे उपरांत 2 कारांक आनी उपरांत मुखार आसल्या कारांक पुराय आपटोन तांकां पोंदा घाले. मागीर परत्यान दाखयतात आनी ब्रेक दमच्या बदला क्लच एक्सिलेटर दमला. ब्रेक घालच्या बदलाक एक्सिलेटरार पांय दवरला आनी वचून सगळ्यांक आपटून पोंदा घाला. त्या वरी तांची पुराय वाहनां जखम जाल्यात. कित्याक आसा ब्रेक? कित्याक आसा क्लच? कित्याक आसा एक्सिलरेटर? ड्रायव्हिंग करतल्यांक कळीत आसा वय मू. आतां ऑटोमॅटीक आयलां, हो क्लच ना, ऑप्शन इंजिन क्लच बदलयता न्ही, गियर बदलता, पूण ब्रेक आसा की ना? एक्सिलरेटर आसा की ना? कित्याक आसा? कित्याक आसा? केदाळ आमी वेगान वसाचे, केदाळ आमी निदान म्हळ्यार सवकासान वसाचे म्हणून, वय की न्ही? देखून तो कन्नडांत एक बरयल्लें आसा, निदानवे प्रधाना म्हणून. निदानवे प्रधाना म्हणून म्हळ्यार स्लो एंड स्टेडी विन द कासवाची आनी सोंशाची काणी गुत्तू ना तुमकां? वता मू निदानवे प्रधान म्हळ्यार समजता मू कोण जिखलो? आपूण धांवूंक शकता म्हूण धांवलो, फाटीं पळयलें कासव आनी किलो 4 पांयांनी येवनूच आसा, वो थंय पावतना न्ही दीस बुडटा म्हणून संवसो कितें करता? न्हिदता. आनी वचून कोण पावता? आमी सबार फुडें न्हिदून पडिल्ल्या. देखून आमच्या जिवितांत आमी सोलवल्या. कोण पळय सावकासायन शिस्त पाळून रिती रिवाजोनी कितें नियमां पाळून गेला कासवा बरी, तो वचून पोंताक पावला, जैताक पावला. देखून दास हेच्या पयल्या वाचपान आमकां आयको मेळटा. द्वितीय नियमांत अवस्वर 4 आनी वळी 1 to 8 आयकोवया. वयर कितें बरयलां? बुक ऑफ डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 verses 1 to 8. कायदो पाळूंक आपोवणे. देखून तुका आनी म्हाका आमकां एक आपोवणें दिलां, कायदे पाळूंक. मनशान केल्ले कायदे न्ही भाव भयण, मागीर आमकां आयको मेळटलें. देवान तुका आनी म्हाका आमकां रचले मात्र न्ही, देवान आदामक आनी एवेक रचले मात्र न्ही, रचून तांकां एक कायदोय दिलो. मू 6 रुखांचें फळां तुमी, पूण एका रुखाचें फळ तुमी कितें करयेत आनी कितें करूंक? इतलेंच उपादेशांत इतलेंच आसा, कितें करयेत कितें करूंक नजो. ह्यो 2 संगती मात्र. आनी जेन्ना आमी कितें करूंक नजो तें करता आमी उपादेश मोडटा, आनी कितें आमी करूंक आसा तें केल्ल्या वेळार आमी उपादेश पाळटा. देखून हांगा कितें उपादेश मोडूंक न्ही, कायदो पाळूंक आपोवणे. पाळूंक आपोवणे. ओता तुजें हांव पाळटलो, ओता तुजें हांव मानतलो, ओता तुजें हांव पाळटलो, ओता तुजें हांव मानतलो. आपल्या परजेक, इस्रायल परजेक देवान दिले कायदे उपादेश पाळूंक देव उलो दिता. कितें म्हणून? आनी आतां हे इस्रायेला, तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पोर
तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आस दिता ते कायदे आनी नियम ऐका आनी कित्या ते खातीर पाळा. ऐका कित्या खातीर हे कायदे तुमी जिवंत जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर सोरसपुरां बसयल्ल्या गांवाक तुमी स्वाधीन करचे तो गांव तुमी स्वाधीन करचे खातीर जिवंत आसचे खातीर आनी देवान बसयल्लो तो गांव तुमी स्वाधीन करचे खातीर आज हांव तुमकां दिता ते कायदे हे कायदे आनी नियम ऐका आनी ते पाळा. ऐका आनी आयको सकड आयकतात देवाच्यो तर आमी आयकना गे कदळता आमी आयकता कितल्यो शिकोवणी आमी आयकता पाळता गे म्हणल्यार सवाल आयकूंक बरें जाता बा भयणी न्ही हाजे पयलीं सांगूं ना गे आमी अशें आयकता गे स्त्रियो ह्या कानांत ती दोनी कानांत आयकतात वय मू आनी खंयच्यान सोडटात हा ताणें बरें सांगलें मालगोडो मनीस ताका कळीत आसा न्ही गे दादले एका कानान मात्र आयकतात आनी एका कानान भुरगीं कान सोडून दोळे सोडून तोंड सोडून आयकतात खंयच्यान सोडटात वयल्यान पोंदल्यान सगळ्यान सोडटात देखून हांगा सांग तुमी आयकल्यार पावना ऐका आनी ते पाळा. पाळा आयकतो बापाक आयकताच्या पुता ऐका तुमी देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला आयकतो बापा आयकताच्या पुता ऐका तुमी देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला ऐका आनी पाळा. जे कितें हांव तुमकां फरमायता ते तुमी ताका कांयच सडीत मेळयनासता वा कांयच उणें करिनासता पाळूंक जाय. आतां आमच्या संविधानांत कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स म्हणटा आमी अमेंडमेंट्स म्हळ्यार कितें जाता कायदे केल्यात क्रमेन कितें काय बदलितात ताका थोडे कुडसितात या थोड्यान तांचे थंय जावन आतां रयता विशयान ते कायदे काडले 3 काडले वय मू रयताची चाळावाळी जाली तांणी कितें केलें मागीर ते 3 कायदे काडले वय मू आयल्या वारी पार्लिमेंटांत 2-3 कायदे तांणी मुखार हाडले पूण ते पास जावन फाटीं काडले पूण देवाचे कायदे तशे न्ही देव कितें म्हणटा ह्या कायद्यांक ह्या म्हज्या उपादेशांक कांयच सडीत मेळयनासता सोडीत मेळयनासता वा कांयच उणें करिनासता ह्या तांतलें कांय उणें करिनासतना पाळूंक जाय कशें आसा तशें पाळूंक जाय आमी वाचता मागीर फाटीं येता सर उगडापणाच्या बुकांत वचो 22:18 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 12 and verse 18 निमाणे जुआंव की दर्शनांत ती तेंच सांगलां कितें सांगलां ऐका रेवलेशन 22 verse 18 आनी आतां ह्या पुस्तकांतली प्रवाद उतरां ह्या पुस्तकांतली प्रवादी उतरां आयकतल्या हर एकल्यान हांव सत्राय सांगता एक सत्राय हांव सांगता कसली सत्राय ती कोणी ह्या उतरांक सडीत उतरां मेळयत जाल्यार तुमचे कायदे कानून तूं मेळयनाकात सडीत मेळयत जाल्यार देव ताचेर ह्या पुस्तकांत वर्णिल्ली करगां धाडटलो कोणी आनी एक्स्ट्रा तांचे कायदे आनी देवान दिल्ले सोडून आनी तांचे कितें आसलें तांतूं कुडसीत जाल्यार कितें खरगांव बरल्यान ती खरगांव तांचेर धाडटलो कोणी ह्या प्रवाद पुस्तकांतली खंयचीय उतरां कान सोडीत जाल्यार ह्या दोनींतली ही गरज ना हें पयलेंचें पोरनो सल्लो देवी पोरनो जाला ताचो सल्लोय पोरनो जाला म्हण कोणी ह्या पुस्तकांतली खाण सोडटीत जाल्यार देव ताचे ह्या पुस्तकांत वर्णिल्ल्या जिविताच्या रुखान आनी पवित्र शहरान भागीदारपण काण सोडटलो जर तर थोडें कितें आसा तें म्हाका न्हय वेळ बदलला काल बदलला समाज बदलल्या परिस्थिती बदलल्या संस्कृती बदलल्या देश बदलला सगळें बदलला देखून म्हाका जाय जाल्यार देवाचे उतार बदलताय देवाचे उतार बदलताय मार्क चॅप्टर 13 वर्स 31 कितें म्हणटा भूमी आकाश सरतली सूर्य चंद्र धरणीर पडटलो पण देवाचे उतार सरचे ना ऐका अंतराळांनी भूमी सरतली अंतराळ सरतलो भूमी सरतली पण म्हजी उतरां केदींच सरची देवाचे उतार आदी तावनासा सदां काळासा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसून जिये आदी तावनासा सदां काळासा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हास
म्हणून ब्रेकफास्ट करतना जिजस म्हणालो युरोपान सगळें गेलां इगोर्ज्यो विकल्यात लोकांनी देवाक सांडलां कोण स्वता देवाक वळखना ह्या पातयेना इगोर्ज्यो सगळ्यो मुस्लिमांनी घेवन मस्जिद्यो केल्यात आनी आमचो क्रिस्तांव लोक आ देवाक विसरला आज भाव भयणी हें सत देवाक विसरला मात्र न्ही तुमी पळया आंगा तरिल्ली भक्त आसा भावार्थ आसा शिस्त आसा देवाचे उतार पाळिल्ले आसा देवाचे उपादेश देवा भिरांतीन हांगा पाळिल्ले आसात परगांवांत नात विदेशांत नात ते फ्री लायफ जालां पूण लोकांक भिरांत ना देखून सो विज्ञान वरांय वाडल्यांत चडल्यांत सर ताचे मारेकार पिडा वाडल्या आनी सडल्या ही कित्याक आयल्या ती खरगां कित्याक आयल्या ते शिराप कित्याक पडल्यात हाज्या पयलीं तुमकां आमी देवाचें उतार काण दिवन सांगलां खाली एक वाचून काड मागीर परत्यान येवया आमी थंयसर द्वितीय नियम आवस्वर 28 आनी 15 कितें म्हणटा का द्वितीय नियम आवस्वर 28 आनी 15 जर तरी कायदे देवाचें उतार आमी पाळिना कितें बरोवन घालां तें ऐका बुक ऑफ डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 15 पूण तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर ऐकनाय जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर ऐकना जाशी जाल्यार आनी हांव तुका दिता ते उपादेश आनी नियम पाळूंक ती नियमां पाळूंक सत्राय घेनाय जाल्यार हे सर्व शिराप तुजेर पडटले देवाचे उतार पाळिनातल्यार हे शिराप तुजेर पडटले मागीर थंय तो न्हू 16व्या वळीन तो आसा सगळो आवाज आसा शिराप उत्त म्हणून वयर कितें बरयलां ते शिराप पूण ताच्या पयलें 28व्या आवाजपर्यंत सुरवेर कितें बरयलां वयर विधेयपणा खातीर आशिर्वाद पूण ह्या देवाच्या उतरांक तूं विधेय रावल्यार देवाचे उपादेश तुवें पाळल्यार आशिर्वाद तुका आशिर्वाद जाय की शिराप जाय तुका जैत जाय की सलवणी जाय तुका जिवीत जाय की मरण जाय सांगा तिका भाव भयण तुज्या हातांत आसा आनी कोणाच्या हातांत ना जैती तुज्या हातांत आसा जिवीत तुज्या हातांत आसा उजवाडी तुज्या हातांत आसा संतोशी तुज्या हातांत आसा मोगी तुज्या हातांत आसा सर आशिर्वादां बेसांवां तुज्या हातांत आसात आतां वाच द्वितीय नियम आवस्वर 28 वळी 1 तो 3 पर्यंत तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर आयकशी जाल्यार आतां परत्यान सांगता देवाचे उतार तूं आयकशी जाल्यार आनी हांव तुका दिता हे सर्व उपादेश कोणे दिल्ले उपादेश न्ही कावन्सिलिंगाक गेल्यार ते तांचेच उपादेश दितात कोणाची सलाह विचारूंक गेल्यार ते तांचेच सलाह दितात ते गरजेचें न्ही हांव तुका दिता ते उपादेश सत्रायेन पाळशी खंय एका कानांत आयकूं आनी एका कानांत सोडचें सत्रायेन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो पळया न्ही उपादेश पडल्यार कितें जाता देवाचे उतार दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार देवाचे उतार दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवी आज तुमी आशिर्वाद जोडला जाल्यार भाव भयणीनो तुमकां असो विचार कित्याक कोणी बेसांव दिल्ल्यान गे देवाक जें कितें मानूं जाता तें केल्ल्यान ताजे उपादेश पाळिल्ल्या वरी ताज्या उतरा प्रमाणे जियेल्ल्या वरी आज आशिर्वाद हे सर आशिर्वाद तुजेर सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर तूं आयकशी जाल्यार हे सर्व आशिर्वाद तुजेर पडटले आशिर्वादाचो शिवर म्हणजे आसा तें शिकोवन देखून आज तुज्या हातांत आसा तुजें जिवीत जैत तुज्या हातांत आसा तुज्या मुखार आसा उजो आसा उदाकी आसा जिवीत आसा मरणी आसा तुका स्वतंत्रताय दिल्या वय मग देवाचे उतार तुका आयकशें केलां वय मग आतां म्हणूंक जायना ना म्हाका हांव नोको म्हणून हांव नेना म्हणूंक जायना आयकल्ल्या उपरांत तेन्ना तूं पाळिनाय आतां फाटी यायच्या पयल्या वाचपाक आनी
सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या आदेशाप्रमाणे जशें हांवें तुमकां फरमायलां तशें तुमी चलोवंक जाय. तशें तुमी चलोवंक जाय. आनी चल्ल्यार कितें जाता? जें कितें हांवें बाल पेयोरांत केलां तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी पळयलां. सर्वेस्परा तुमच्या देवान बाल पेयोराच्या सर्व पाटलावदारांक तुमचे मदले काडून नाश केल्यात. कोण हे पळय देवाचे अवतार मस्तून चल्ले, विरोध गेले, तांकां कितें गेलां? खाण नाश केल्यात. नाश केल्यात. आनी पूण तुमी सक्कड सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विश्वासी रावल्यात देखून तुमी आज जिवंत आसात. पळय देवाचे उतर सांगता, आज तुमी कित्याक जिवंत आसात? तुमी देवाचे उतर स्विकार केला देखून, देवाचे उतर तुमी पाळला देखून, देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमी जियेल्यात देखून आज तुमी जिवंत आसात. असाभार लोक भाव भयणीनो पळय न्ही, आमच्या समाजांत आसा, आमच्या कुटुंबांनी आसात. ना शांती, ना समाधान, ना संतोष, ना मोग, ना मैपास, ना सुरसुडाय उर्बा. ते जिवन आसात पूण जिवीत ना तांचे थंय. पूण आज कितेंय वायट करतना तुका सत्राय दिता कोण? कितें वायट चिंतना सत्राय दिता कोण? कितें पोस्ट उलोवंक गेल्यार सत्राय दिता कोण? सांग. पयलीं आमकां भिरांत आशिल्ली. पयलें देवाचे उपादेश, देवाचे उतार जाणा आमच्या पयलीं आमकां भिरांत आशिल्ली न्ही गी. आमी कशें जियेताले? हांव सिराकाच्या बुकांत आमी वचता 23:18 आनी 19 म्हणटा, देव वचून आतल्या बरी, देव खंय पळयता? तो न्हिदला, ताका पळोवंक खंय वेळ आसा? सिराक 23:18-19. आपल्या लग्नाच्या आंतोळणा विरोध देखून आमच्याच लग्नाच्या आंतोळणा विरोध पातक करतलो मनीस. कोणी तो पाताक आदारता, या आदारलेल्या वेळार तो मनीस कितें चिंता? आपणाक कसं म्हणटा? म्हाका कोण कोण पळयता? म्हजे भोंवती काळोख आसा. म्हज्या भोंवतणी काळोख आसा. वंती म्हाका लिपयतात. वंती म्हाका लिपयतात. कोणच म्हाका पळयना. हांवें कित्याक चिंता करूं? कित्याक चिंता करची? कोणी म्हाका पळयना. भो वर्तो देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवंक इतले किडे भरल्या बरी मनीस संवसारान भरला, कोणाक म्हण पळयतलो तो देव? बो वर्तो देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवंक, म्हज्या पातकाक लक्ष दिवचो ना म्हण चिंता मनीस. फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता. नेंगे आमकां भिरांत मनशाची. अयो ताका कळ्ळें तर हाका कळ्ळें तर बडोलो बाबा रोशना नंगा गायन करून चलोन वरता म्हणून गे म्हजी पतीन हांव कितलो बरो म्हणटा, पूण हांव कितलो बरो म्हाका कळ्ळीत आसा म्हणालो. वय मू आनी कळीत ना. ताणेंच म्हळें गे ना वडोलो, आयको ना तुमी. पूण म्हजे आनीटा म्हाका कितें म्हणटा? हांव कितलो बरो म्हूण सांगता, पूण हांव कितलो बरो म्हणून म्हाका ताकाय हांगा 19वी वळ कितें म्हणटा? तो फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता. मनीस फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत. पळया न्ही सरस्वतीचे दोळे पळया. सूर्यप्रकाश 10,000 वांट्यांनी. एक सूर्य उदेताना अर्ध संवसार उजवाडता. 2 सूर्य उदेल्यार अमेरिकांत उजवाड, इंडियांत उजवाड. हांगा 10,000 सूर्य उदेल्यार खंय म्हणी काळोख आसा गे. दरनी पोंदाय काळोख आसचो ना. 10,000 सूर्य म्हणी उदेल्यार. पूण सरस्वतीचे दोळे 10,000 सूर्यप्रकाश चड परजळीत म्हण मनीस नेना. ते मनशाचे सालीची हर एक कूस पळयतात आनी भोव गुपित्त कोनशांनी नदर मारतात. हरची एक साल पळयता गे. फाटली मुखली वयली पोंदली सगळी भितरली भायली. देवाच्या दिश्टींतल्यान तुवें आनी हांवें कांयच लिपोवंक जायना भाव म्हण, खंयचेंच लिपोवंक जायना. एब्राहिम पयल्या 15:4-13 कितें म्हणटा आयका. Hebrews chapter 4:13. सगळे सृश्टेन, सगळ्या सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. लिपोवन आसलेलें कांयच ना. हांवें लिपोवन हें केलें तें केलें कोणाक कळीत ना. सगळें ताचे हुजीर, सगळें देवा हुजीर उक्तें आसा आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. हांव गोंयांत रेते दिवंक येताना 12 वर्सां थंय रेते दिवन आसलें न्ही आमी. आमच्या रेतरिकेकली मंगळूरची भयण येताली आनी गोंयांत 6 जाणां मंगळूरची आहात. ह्या भयणीक म्हणटाली फादर जेरीच्या रेतरे कित्याक येतात ताजे विशयी तुका कळीत ना गी. ताका बॅन केला न्ही गी. ताका हें केलां तें केलां न्ही गी. तसो न्ही गी म्हूण सांगता न्ही. न्ही म्हणचाल न्ही तूं ओगेत राव गो. तुजें म्हजें गुप्ती लिप्ती उक्ती म्हणलें आसा गो म्हणटाली. तुजें म्हजें उक्ती गुप्ती आनी लिप्ती म्हणलें आसा गो म्हणटाली. म्हणल्यार सर्त कितें? मनीस जाल्ल्या हर एकल्याचें गुपित्त आशिल्लें
लिपोवन आसलें आनी थोडें उक्तें आसलें सगळ्यांक कळीत नातलें रे ताका कळीत आसा की ना देवाकी कळीत आसा की ना तुवें हांगा कितें वाचलें तुवें ताच्या दिश्टी भायर सगळे सृश्टीन सगळे देवाची सृश्टीन दिश्टी भायर लिपोवन असलेलें कांयच ना. लिपोवन आसलें कांयच ना मात्र न्ही लिपोवन आसलें कांयच ना न्ही मुखार कितें बरयलां सगळे ताचे उचीर सगळें ताचे हुजीर उक्तें उक्तें आसा आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरले बरी आसा. सोडून दवरलेलें बरी आसा त्यास देवाक आमी तोटप्यान पळय लोणच्याचो सामान सोडून दवरलेल्या बरी लोणच्याचो सामान पळयल्या तुमी कितें बरें आसता तोटप्यांत एकच आयटम आसता की आं जिरे मिरी सासव आसता वय मू मिरसांगी आसता आनी कितें आसता आं हळदी आसता आनी कितें आसता कोणपिरी आसता आनी कितें आसता आं हो पुरो पळयलां तुमी सोडून दवरलेले बरें आसा मात्र न्ही त्यास देवाक आमी आमच्या करण्यांची लेख दिवंक आसा. अरे एकल्यान ताच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा आमचें समळ्ळें कांय ना देखून आमकांच आमी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकां आमी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात देखून म्हजे लेख तुमकां नाका तुमचे लेख म्हाका नाका आनी कोणाचे लेख आमकां नाका कोणाची जर तितवी आनी आमी करची माते वसवांजला वसवार 7 वळी 1 आनी 2 सांगता न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 1 and 2 आमकां मनीस जाल्ल्यांक आमचे लिपोवन दवरच्या खातीर हेरांच्यो कोडी काडटा आमी आनी कोण पळय एक उक्त्यान सांगता तुमकां कोण हेरां विशयान पळय खबरो करतात तांचे मस्त आसता भितर देखून कोणी हांगा कोडी काडटा जाल्यार हेरांच्या विशयान उलयता जाल्यार तुमी शीत आशिता म्हळ्यार तुजें मस्त आसलें लिपोवन दवरच्या खातीर तूं हेरांचे वस्तीताय की सांगा तितलेंत हें सत भावा भयणीन हें सत कित्याक कोणाचें इल्लें तरी वायट आसा ताका आसा जाल्यार तो सुंका घरा बरी खालतो जाता तकली बागोवन हेरां विशयांत कोडी काडूंक ताचे विशयान दुरसोवंक आनी कोणाची खबरो करूंक वचना हें सारकें समज हें ह्युमन सायकॉलॉजी ही ह्युमन सायकॉलॉजी आनी एखादा कोण पळय नितीवंत आसात ती आसली कोणाची खबर उलयनात कित्याक म्हळ्यार सुकोवन पडटीत म्हणून कोण नितीवंत आसात पळय हांव कोणा विशयान उलोवन सुकोवन पडान म्हणून एक भिरांत आसता ती कोणा विशयान उलयना आनी कोणाचे पळय मस्त आसा कस्ताल बरोवन आसा ती हाची ताची हांची तांची उस्तून तुस्तून तुज्या मुखार दवरतात आपणाचें लिपोवंक आतां एक मॅथ्यू 7 वर्स 1 and 2 हेरांची इजती करूंक वचना देखून हेरांची इजती करूंक वचनाका ते दळा तुमची इजती जावची ना कित्याक जे परी तुमी हेरांची इजती करतात ते परी तुमची इजती देव करतलो ज्या मापान तुमी मापतात त्याच मापान देव आमकां मापता खंय ज्या मापान आमी हेरांची इजती करता त्याच भशेन देव तुजी म्हजी आमची इजती करता पेल्याची इजती करूं नाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव मांडचो ना पेल्याची झडती करनाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव मांडचो ना तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तुका की सर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तूं काड की सर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड पेल्याची झडती करनाका तुजी झडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव मांडचो ना आतां पाटी आनी वास पूण तुमी सकड सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विश्वासी रावल्यात देखून तुमी आज जिवंत आसात देखून आज भाव भयणी जितले आमी सर्वेस्परा विश्वासी तितले आमी सर्वेस्पराच्या एकवटांत मोगांत उजवाडांत शांतींत समाधानांत ताच्या कृपेंत आमी जियोंक शकता जितले आमी ताका विश्वासी रावता जितले ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेत तुजो संतोष तुज्या हातांत आसा जितलो तूं विश्वासी रावता तितलो देव तुका विश्वासी
देखून हांवें म्हणला न्ही करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वास सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता जेन्ना तू देवाक विश्वास रावताय तो तुका आनी कितें दिता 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 जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है किसको देता है किसी को नहीं देता है जो उनको करीब है जो उसके अनुसार वो वचन के अनुसार जी रहा है उसको देता है कोणा कितें ना देखून आशीर्वाद जोडूंक वाट आसा तुका आनी म्हाका आमकां देणी जोडूंक मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत देण्याचो दातार उत्तम देणी सर्वोत्तम देणी खंय तो येतात कोणाक येतात कोणाक दिता साबार फावटी आमकां मोसोर न्ही ताका मेळ्ळा का मोसोर आनी तो मोसोर खंय तो येता म्हणल्यार मागीर आमकां देव जेजू सांगता केल्ल्यान येना मोसोर मोसारूच तिंदा रे मोसारूच तिंदा रे मोसोर येना कसो येता म्हणल्यार मागीर पळय आं तुमी विश्वासी रावल्यात देखून तुमी आज जिवंत आसात सर्वेस्पुरान म्हाका फरमायले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयता तुमी स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशान तुमी ते पाळूंक जाय ताणें शिकयल्यात गे ना कोणा मुखांत ते कायदे दिले ताणें देवान इस्रायल प्रजेक कायदे दिले नियमां दिले उपादेश दिले कोणा मुखांत कोणा मुखांत शिकयले ताका विश्वासी रावल्या ताच्या सेवका मुखांतच देवाच्या उतरांक खाल जाल्ल्या म्हजे मुखांतच देवाक लागीं सरल्या म्हजे मुखांतच कोणाय मुखांत देवाक पयस आसल्या मुखांत देव ताजे कायदे तुका म्हाका आमकां दिना भाव भयणी कोण त्या कायद्यांक आतां म्हणजे आतां जावं दी सिवील कोर्ट हाय कोर्ट सुप्रीम कोर्ट आसा वय मू त्या कायद्यांक कोण लागीं आसा अपराध केल्ले की आतां जड्ज जावन बशिल्ले सांगा आतां जड्जीत कायद्यांक विरोध केला जाल्यार तो जड्जी गे कोण कायदे शिकोवन कायदे पाळून त्या कायद्यांक कितें म्हणटात संपूर्ण विश्वास रावला ताका मात्र ते कायदे हेरांक शिकोवंक ह्या त्या कायद्यांचेर हेरांची इजती करूंक वयमू विसतात गे ना न्यायकर्त्याच्या बुकान कोणाक सगळ्यांक विसलां गे देवाक मानवाल्यांक देवाक लागीं आसल्यांक वयमू देवान विसरले न्यायकर्ता जावन सगळ्यांक विसूंक ना देवाचे उतर पाळटल्यांक तुका हांगा मैजे मारिपात हे कायदे तुका आनी म्हाका आमकां देवान दिल्ले आतांय देव दिता ताका लागीं सरल्या ताका वळखल्या आनी ताजो मोग करतल्या आनी कोण ताका मानवाल्यान तांच्या मुखांतच तुका आनी म्हाका आमकां कायदे दिता नाल्यार हे भाग तुका म्हाका आमकां आसते ना आतां एक शिकोवन तुमी आयकले आतां ही दुसरी शिकोवन परत दनपरपा आनी शिकोवन येवच्या हप्त्यान 3 दीस ती 3 शिकोवन म्हण 9 शिकोवण्यो वय मू देव दिता गी ना परत परत आमकां शिकयता गी ना कित्याक शिकयता कित्याक शिकयता आमी जिवंत उरचे खातीर आमी जैतवन जावचे खातीर जें कितें देवान बसयलां तें जिवीत आमी आपणावचे खातीर ते कायदे तुमी पाळचे खातीर हांव तुमकां शिकयतलो ते सत्रायेन पाळा पळा सत्रायेन पाळा हर एखाद आमी शिस्त पाळतना सत्रायेन पाळटा आतां हांगाच पळय आमची शुक्राची रिती जाता शेनवारची रिती जाता ह्या वस्ते रितीर जाता कशें वेळा प्रमाणे जेन्ना हांवें हांगा येवन रावचे म्हाका खुशी ना हांवें ना जाल्यार कितें जाता तुमी पुरो हांगा बसून तोंड उक्तें करतात खंय मेला हो खंय गेला हो वय की न्ही ना गे हांगा कशें हर एकलो ताका सांगाचें की वडल भाव रोशन आयलो वेळार 8 वरां वय मू ताजें कार्य जालें ताणें कायदो पाळलो म्हळ्यार ताजी शिस्त पाळली आनी परतून भाव विजय आयलो वय मू वय की न्ही हांगा विजय ताजी शिस्त पाळून आसतना थंय म्हणजे वासची आयली वेळार आयली बसून वसून वय की न्ही भाव रोशन गेलो वय की न्ही ताज्या पयलें आमची गायन करचो भाव आनी भयण आनी भाव हांगा सकट आयले कशें चलता हाचें सुरू करून दी आमी मागीर या म्हळ्यार गायन आसते संगीत आसते देवाची स्तुती जाती
शिस्त असते. हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक हें विचमीत हें कशें, ही शिस्त कशी. सकाळ तो सांज म्हणसर कांय एक हें नासतना दुसरे कडेन तुमी वसा, मायक ऑन आसल्यार हांगा उलयतले आसना, उलोवंक लायल्यार कितें उलोवचें म्हण ताका कळना. शिस्तेन कशें चलता पळय, कायदे पाळिल्ल्या वेळार म्हळ्यार नियमां पाळिल्ल्या वेळार आमची एकच एक मिनीट हांगा वेस्ट जायना जाता. तर देवाचे कायदे पाळल्या तुज्या जिवितांत देवाचो आदार घे, देवाचो सांगात घे, ताची कृपा घे, ताजो मोग घे, ताजो उजवाड घे, या ताची जानवाय घे. तुका सांगात दिता की ना? हर एक घडी तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दिता. देखून हे कायदे पाळचे खातीर अशें तुमी जाणवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. वळ्यान गे कायदे पाळिल्ल्या वरी आमी बुदवंत जाता बाबय न्हू. देवाचे उपादेश आमी कितले ताका मानवाच्या रितीन पाळटा तितले आमी कितें जाता? बुदवंत जाता. ऐका मागीर पाटी येता सर कीर्तन 119 आनी वळ 104, Psalm 119 verse 104 कितें म्हणटा? तुज्या कायद्या वरवीं, तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा. आज तुमी विचमीत पावता जावं पुरो. आतां पळयात कित्याक तुमी आयकतात जायत्यांक आयकतात संवसारी मनशांक तुमी आयकतात देवाचे उतार दितल्यांक, याद सरमाव दितल्यांक वय मू. हांगा भावांक तुमी आयकतात वय मू. कोण 60 जानवायन बरल्यात देवाच्या उतरांच्या? कोण 60 जानवायन बरल्यात? संवसारी शिकप तांकां ना, डिग्र्यो नात, सानाद्यो नात, पूण ही जानवाय तांणी कशी जोडल्या? कितें म्हणटा देवाचे उतार? तुज्या कायद्या वरवीं, कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा. म्हाका जानवाय मेळटा. जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या, करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा. जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या, करपेन भर म्हाका. आतां पळया तुमी इतली कंतारां हांवें बरल्यांत कोंकणींत 32 कवळ्यो. तातूंत हिंदी आसात, इंग्लीश आसा, कोंकणी आसा. आतां सुरू सुरू आतां परचे पर थोडी कन्नडाय. ह्या तूं घाल्ले शब्द जावन दी तातूंत तुमकां त्या कंथारा मुखांत, गिता मुखांत तुमच्या मुखार दवरलीं ती सथां, ते मिस्तर, ते गोटू, ह्या ती जानवाय खंय तावन आयल्या. थोडी फावटी हांव तूं विचमीत पावता. अरे हांव फावो न्ही हें बरोवंक, पूण कशें बरयलां? पवित्र आत्म्या वरवीं आनी पवित्र आत्म्या कृपे वरवीं आनी पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें तें उतार नियाळ्ळ्या वरवीं. ते उतार कितें बरयलां पळय तें उतार वाचता वाचतना थोडो नियाळ केल्ल्या वरवीं ह्या उतरांचो नियाळ आतां केवळ शिकोवणे मारिपात न्ही, गितां मारिपात, कंतारां मारिपात दीस जाय. त्यात द्वितीय नियमांत अवस्वर 4 ओळ 15 तो नेपटी वाचून काड. 15 आनी 16. 15 काड. सर्वेस्पर होरे पर्वताचेर उज्या मदें हांव तुमचे कडेन उलयलो तेन्ना तुमकां कसलें स्वरूप दिसलें ना. वाच वाच. देखून तुमी सत्राय घेया आनी खंयच्या स्वरुपाची मुर्ती करून तुमी बश्ट जाय नाकात. परत्यान वाच 15वी वळ. सर्वेस्पर होरे पर्वताचेर उज्या मदें हांव तुमचे कडेन उलयलो तेन्ना तुमकां कसलें स्वरूप दिसलें ना. कसलें स्वरूप दिसलें ना. म्हजे कडेन उलयतना तो कशें उलयलो? सिनाय पर्वता देवून तूं आयलो, जळच्या बोल्या तावन तूं म्हजे लागीं उलयल्यात उतरांत तुज्या. देखून तो देवा कोणी पळयल्लो ना वय मू. हांगा वस्ती रेतर केल्ल्या गुंड्यान तें कळीत जालां वय की न्ही. कित्याक तो देवरू देवा इल्लादವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು. देवा कितें ना, कूड ना, रंग ना, आकारी ना, नंगी. देखून तें कंतार हांवें केलें. हें कितें सत हांवें जना जाल्ल्या वेळार हें कंतार हांवें बरयलें. यहोवा ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು. ಯೆಹೋವಾ ಆತನು
देवरू परमात्मा. आता ताच्या प्रमाण गुंडायन देवाच्या उतरावरून ती सगळी जानवाय हांवें जोडली. देव म्हळ्यार मोग, देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार कृपा, देव म्हळ्यार शांती, देव म्हळ्यार जानवाय, देव म्हळ्यार सकत, देव म्हळ्यार आत्मो, देव म्हळ्यार काकळूत, देव म्हळ्यार पवित्र. वय मू ही सगळी जानवाय खंय आसा? आनी कितें वाचलें आतां तुवें? कीर्तन 119:104 तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा. म्हाका जानवाय मेळटा. ताच्या उपरांत त्या कंतारांत आसा न्ही, तुमी आयकलां तें कंतार. मागीर पोरो भावान म्हणलें प्रीती स्वरूपनु परिशुद्धात्मनु नित्य बेळगुव दिव्य ज्योतियु जीवदातनु सृष्टिकर्तनु जीवदातनु सृष्टिकर्तनु शांति प्रियनु कृपया तोरुवनु शांति प्रियनु कृपया तोरुवनु यहोवा इरुवातनु देवरू परमात्मनु यहोवा इरुवातनु ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮ. बाबा लेन्सीची खावाना तुम्ही वाचतात की बेश्टें अशें ते सांगतात. भाऊ लेन्सी खावाना केदाळा बरयता जाणान की ताणें म्हाका सांगलां मात्र ताची खावाना वाचतना म्हाका समजता अंगाची शिकोवण आयकल्या उपरांत त्या शिकोवणेंतलो सारांश म्हणटा आमी ताणें आपणायल्ली ती जानवाय तो ताच्या खावानांत दाखयता. समजना तुमकां? देवाच्या उतरांत कितें आसा? जानवाय आसा. ती जानवाय ताणें कशी जोडल्या? देवाचे उतार आयकून, ती शिकोवण आयकून. आतां परचें कावान जाल्यार तुमी उडास करा. आदल्या हप्त्याची शिकोवन ताणें आयकून परचें कावान बरयलां. देखून हांगा देवाचे उतार सांगता तुज्या कायद्यावर म्हाका जानवाय मेळटा. देखून वडोल कितें वाचलें? सगळ्या राष्ट्रांक ती जानवाय दाखया म्हणटा. ती वळ वास परत्यान अशें तुमची जानवाय आनी बुदवंत काय राष्ट्रांक दाखया. भाव भयणी एक आतां तुमच्या उडासा काडा. सगळ्या संवसारांत बुदवंत मनीस म्हळ्यार कोण? सगळ्या संवसारांत बुदवंत मनीस म्हळ्यार कोण? जुदेव, इस्रायल लोक. हे कंप्युटराचे तुजे इंटेल चिप्पांनी कोणें सोदून काडिल्ले? आतां जाल्यार टॅक्नॉलॉजींत कोण फस्ट म्हळ्यार मुखार आसात? जुदेव लोक. तांची जानवाय ल्हानशें राष्ट्र वय मू कोणी तांचेर जीक जोडून जाता की? आतां पोर कितल्याक भुरग्यांक तांणी हांच्या इस्रायलाच्या हातूंत कितल्या जाणां भुरग्यांक तांणी जिशू मारलां. एका भुरग्या फाटल्यान 1000 लोकांक आमी जिशू मारता म्हण तांणी कितें घेतलां? चॅलेंज केला. मात्र न्ही ताणें तांकां थोडी ना एका भुरग्या फाटल्यान 1000 तुमच्या लोकांक आमी नास करून उडयता म्हणा. तें सारकें आसा म्हणी हांव सांगना, पूण म्हणचें हांवें तितली जानवाय बुदवंत काय कित्याक जानवाय खंय तावन येता? जाकोबाचें पत्र वस्वारी 1:5 जेम्स चॅप्टर 1:5. तुका जानवाय जाय पूण तुमचे मदें कोणाकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. देव सोमेस्त मनशांक उपगन आसतना उदारपणी दिता जाल्यान ताकाय ती दितलो. कित्याक जानवाय देवा तावन येता. देव म्हळ्यार जानवाय. वडोले बाबा विजयान सांगलां तुमकां. आनी ती जानवाय जेजूतय प्रत्यक्ष जाल्या. देखून कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत वडोला आमी आयकलें आवस्वरी 1:26 कितें म्हणटा? जेजू जावन आसा कितें? तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जानवाय. क्रिस्तस देवाची सकत आनी जानवाय. आनी तिसावी वळ वडोल आयकल्या आमी. कारण देवा वरवींच तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जानवाय केलो. फाल्यां जितलो तूं जेजूक वळखताय, जितलो तूं जेजूक लागीं सरताय, जितलो तूं जेजू मोग करताय, तितली जानवाय तूं आपणायताय.
तुमकां जानवाय जाय की कॉलेजीक वेतात की युनिवर्सिटीक वेतात की कोणासोशी वेतात खरी जानवाय तुका जिवितान दिवची जानवाय जेजू दिता देखून हांव हे फावटी ऑलिंपिक्स जाले वय मू जायते विडियो म्हाका कोणें फॉरवर्ड केले हांवें पळयले जायते ऑलिंपिक्सान तो जिखल्ल्यांनी इंडियाचे न्ही मॅडल कन्योन जेजूक साक्ष दिली जेजूक साक्ष दिल्या ताणें मॅडल कन्योन माय जीसस गिव मी विक्ट्री म्हणून कित्याक ती जानवाय जेजू दिता आनी पिशेपण खंय जावन येता मुर्खत्वा खंय जावन येता मुर्खपण देवसारा जावन येता कितले तुमी देवसाराक लागीं तितले तुमी मूर्ख वैज्ञानीक पळय समाजचिंतन पळय जितले आमी देवसाराक लागीं तितले आमी मूर्ख जितले आमी देवाक लागीं तितले आमी जाणटे जानवान भरलेले कीर्तन 119 वोल्ट 100 कितें म्हणटा जाणट्यांक आशिल्ल्या जानवाय प्रसट जानवाय हांवें जोडल्या म्हणटा दाविद्राय एका कीर्तन 119 वोल्ट 100 जाणट्यांक आसा ते जाणवाये प्रास चड जानवाय आतां जाणटे म्हळ्यार तुमचे गोंयचे जाणटे न्हय रे बाबा गोंयचे जाणटे म्हळ्यार म्हातारे जाणट्यांक म्हळ्यार जाणाऱ्यांक आसा कोण पळय प्रवीण म्हणटात न्ही कोण पळय जिनियस म्हणटात न्ही इंग्लिशान जाणट्यांक म्हळ्यार कोण पळय जोना म्हणून व्हडले जन जातात त्या जाणट्यांक आसलेल्या जानवाय प्रास चड जानवाय म्हाका आसा दाविद्राय म्हणटा म्हाका आसा कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां कित्याक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां उपादेश पाळिल्ल्या वरवीं जानवाय देवाचे उतार पाळल्यार जानवाय नाजाल्यार आमी मूर्ख हांव थोडे फावटी विचमीत पावता बाबा इतलीं 33 वर्सां संवसारांत आसून इतलें शिकोनी कॉलेज ते फिलॉसॉफी थियोलॉजी नातलो मांडो मात्र आसलो बंडू नातलो सीदा सांगता हांव पूण ह्या देवाच्या उतरां वरवीं सर तरेची जानवाय खाली देवाचे उतार दिवंक मात्र न्ही गायन करूंक मात्र न्ही कंतारांक रसूंक मात्र न्ही पुरा तुमी पळयतात हर एक काम हर एका तरेची जानवाय तुमकां देवाच्या उतरांत लाभता हें सद ही राष्ट्रांक तुमी दाखया म्हणटा देवाचे उतार आनी ह्या सर्व कायद्या विशान आयकूंक लोक म्हणटलो हे वर्ते परजेक असलेली जानवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक आतां जाल्यार म्हणटात इस्रायल परजे विशयांत जुदेवा विशयांत जुदेवांक आसली ती जानवाय आनी तांकां आसलें तें शाणेपण खंयच्याच परजेक ना आमी सर्वेस्पराक केदळा उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा जितले उपादेश देवाक मान माता ते तूं पाळटा जाल्यार तूं उलो मारतना उलो मार आयकता हांव लागींच वेंगतलो हांव सर येतलो हांव उक्तेंक रावतलो हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर वेंगतलो हांव मुखासर येतलो हांव उक्तेंक रावतलो देव कोणाक आयकता ना ताजे उपास पाळटल्यांक तूं ताजे उपास पाळिनासतना उलो मार कांय जावचें ना ताजे उपादेश पाळटल्यांक तो आयकता ताजे उतार पाळटल्यांक तो आयकता देखून आज भाव भयणीनो जितले तुमी ताजे उतार स्विकार करतात जितले ताका मानतात त्या प्रमाण ते उतार तुमी पाळटात तितलो तुमी ताजो आदार आशिर्वाद करपाक जोडटात निमाणे सर्वेस्पर आमचो देव आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्राक आपले देव लागीं आसा तांचे देव कोणी येनात बेश्टें तें तांणी उलो मारल्यार तकली धाडयल्यार येना कितले तांणी कितें म्हळ्यार आमचो देव लागीं आसल्या बरी खंयच्या राष्ट्रांक तांचे देव लागीं आसात म्हणटा आसात गे देखून तांकां एकलो आयकना म्हण आनी क्लास अशी धांवतात देखून कितले आसात तांचे काल सांगल्यात हांवें 4200 धर्म आसात खंय एकेका धर्मांत कितले देव आसात म्हण तुमी जाणात पूण तुका आनी म्हाका आमकां कितले पळय न्ही आमकां कश्टूच ना ताका एकल्या उलो मारल्यार पुरो हांगा आकाय उलो मार वो आयकना जाल्यार ताका उलो मान कोणी आयकना ना वत्त मारता उलो मारतलो पूण म्हाका आनी तुका आमकां पळया न्ही बाबा आयकतलो एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां आयकतलो एकलो आसा तुज्या म्हज्या आमच्या गरजान पावतलो एकलो आसा
कीर्तन 191:15 कितें म्हणटा तो म्हाका उलो मारतना तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप हांव ताका दिता जाप दिता आकांतान आकांतान हांव ते. ताचे लागीं पळय आसा देवाचे उपदेश पडलेल्यांक तांच्या आकांत वेळा हांव तांकां लागीं आसा ताका निवारता हांव ताका निवारता आनी ताका सन्मान ताका करता. सन्मान करता आनी लांबावक दिवन ताका दादोशी करता देवाचे उपदेश पडटना बाबा लांबावक तुका दितात कित्याक बरी करून खावन जेवंक न्ही लांब काळ तुवें देवाचे ते कितें उपदेश पाळिल्ल्या वरीन देवाक वळखल्या वरीन देवाची वळख हेरांक दिवंक कित्याक तुज्या भुरग्यांक पळोवच्या बाग तुका मेळटलें म्हणून बरयलां देवाक काल जाल्ल्यांक देव बिरांत बसले आसलेल्यांक ऐका कीर्तन 120:8 वळी 1 आनी उपरांत 6 ऐका जो मनीस सरस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो मनीस भागी सो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो बागी तुज्या हातांच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटलें ताच्या उपरांत 6वी वळ आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं कित्याक लांबावक दिला तुज्या भुरग्यांक देवाची वळख दिवंक तुज्या नातरांक देवाची वळख दिवंक तुज्या पंतुरांक देवाची वळख दिवंक तुज्या सेंतुरांक देवाची वळख दिवंक आनी मुका देवाची वळख दिवंक तुका पंतुरान तुज्या भुरग्यांक पळोवचें भाग मेळचें ना कित्याक काजार जाल्ल्यांक तर देवाची वळख ना भुरग्यांक कशी वळख दितली म्हजे उतार तितके मनांत आटया ह्या फुडा मुखल्या संततींत आपल्या भुरग्यांक कसं पळोवचें भाग आवय बापायक आसचें ना पूण कोण देवाक घालतो जावन ताका विदेश जावन जियेला ताका हें भाग फावो जातलें तो आपल्या भुरग्यांक पळोवचें भाग लांबाक बेश्टें दिना देव आज आमचे परमेश उलोवन आसलें आमच्या आजे विशयांत लांब काळ तें जियेलें आतां म्हज्या बाबाची निमाणी भयण आनीक आसा आकय 94 कितें तिका आतां देखून भाव भयणी न्हय हें सारकें समजून घेया आनी उपरांत मुखार ऐका हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासम असलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात देखून सगळ्या संवसारांत अदीक संख्यान प्रिंट जाल्ले पुस्तकाचे पवित्र पुस्तक बायबल अदीक संख्यान वाचल्लें पुस्तक खंयचें पवित्र पुस्तक बायबल चड भासांनी प्रिंट जाल्लें पुस्तक खंयचें पवित्र पुस्तक बायबल आनी हे उतार कितलें सज जावन आसा कितें तें समासम आसलें तुमचें तें धर्मशास्त्र तसलें कितें आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात ना भोव उत्तीम श्रेष्ठ आजेवानी वर्तें पुस्तक संवसारांत ना बाब पयलें प्रिंट जाल्लें प्रिंटींग प्रेस आयिल्ल्या वेळार पयलें प्रिंट जाल्लें पुस्तक पवित्र पुस्तक सर भासांनी प्रिंट जाल्लें पुस्तक व्हडा संख्यान प्रिंट जाल्लें पुस्तक जावन आसा पवित्र पुस्तक बायबल देखून ही आतां नियम आमी आयकल्या पावन कशें पळयचे त्याच द्वितीय नियमांत आवस्वर 6 आनी वळू 1 to 9 ऐका द्वितीय नियम आवस्वर 6 वळी 1 to 9 तुमी न्हय उतरून स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशान तुमी पाळचे खातीर हांवें तुमकां शिकोवंक जाय म्हूण सांगून सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ले उपादेश कायदे आनी नियम हे देखून तुमी हांगा रितीर करना हांगा सगळें आयकोन खंय गेल्यार तुमकां कळीत जाल्लें हें उतार पाळी जाय तुमी हांगा येवन खंय वसा कॅनडा वसा ऑस्ट्रेलिया वसा न्यूझीलंड वसा पूण हांगासर तुमकां कळीत जाल्लें हें सत तुमकां देवान दिल्लें तें उपादेश मेळिल्लें तें धर्मशास्त्र तें तुमी पाळटात गी म्हण आनी पाळटात जाल्यार कितें बरयलां तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमची सगळी जिणीभर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भिवन चलशात जाल्यार आनी ताचे सर्व उपादेश आनी कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांबावक आतां लागतलें सांगिल्लें तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू हें तुमी पाळशात जाल्यार तूं काय लांबावक पुताक लांबावक नातवाक लांबावक आतां नातवाक लांबावक मेळटा आनी तुकाय लांबावक मेळना म्हणटना नातवाच्या भुरग्यांक पळोवचें भाग मेळटा की ना पंतुरांक तांकांय लांबावक दिल्यार सेंतुरांक पळोवचें भाग मेळटा की ना
तांकांय त्यांनी देवाचे उपादेश पडले मुकल्या तारांक पोरांक सोरांक नाही पळोवचे भाग मेळटा की ना आसात भाव भयणी 500 तकले मुसारे आसात आनी बरे तरेन शिस्तेन समाधानान देवाक मानवांच्या रितीन जियेल्ले आसात देखून मुखार कितें पडलें देखून इस्रायला आयक आनी ते पाळूंक सत्राय घे अशें सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयिल्ल्या दूद आनी मोव वाळटलेल्या देशांत तूं समृद्ध जातलो पळयान की खंयच्या गांवाक तुका व्हरतलो देवबिरांत असल्यार पण सबार पोटी कितें देवबिरांत नासतना सबार जाण पयस वेतात आनी थंयत जालें तांचें मागीर देवा विसरातात मागीर ते सुरसुरतात तूं देवबिरांत जियेता जाल्यार खंयच्या गांवाक तूं गेल्या रे तूं वेताय त्या देशांत हांगा आवय बापा विशयान हांव शिकोवन दिता सांगचें आवय बापायक मान दिल्यार तूं वेताय त्या देशांत तुका देव कितें दितलो लांबावक दितलो हांगा हे देवाचे कायदे तूं पाळटा जाल्यार तूं वेताय त्या देशांत कितें दितलो तूं समृद्ध जातलो दूद आनी मोव वाळच्या देशांत खंय दूद वाळटलें आनी दूद आनी मोव कितें करता दूद आनी मोव कितें करता तुका म्हाका आमकां आमच्या कुडीक बरी भलायकी दिता पूण आज आमी पुराय हें खालें पळय हें फास्ट फूड खावन दूद कोणाक पुट्टू दुदी मेळना तें खालें केल्यार खंय पिठ्याचें आनी खंयचे बरसून कॅमिकल बरसून दितात मोवी मेळना असली मेळना पूण देव भासयता ताजो मोग करतल्यांक देखून ते कायदे आमी कशे पळयचे 4थ्या वळींत न्हू आयक इस्रायला देखून आयक म्हज्या परचे इस्रायला सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजांत देखून ना दुसरे देव नात आमकां दुसरो कोणूच ना एकलोच तेका खऱ्यांनी जा देवाक वडोली सांगलें मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत तुज्या सगळ्या तुज्या काळजांत सगळ्या तुज्या मनांत सगळ्या तुज्या सक्त्यान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर खाली उलयल्या पावना बाय मोहनांती उडोली ते कंतार काडटाना सुरूचें कंतार बाबा रोशाना सांगलें न्ही मोहनांत बापाची वळख काळजांत जेजूक जागो कुडींत पवित्र आत्म्याची सकत देणी कृपा आनी सगळ्यान तुजें जिवीत सगळ्या सक्तीन तूं बापा पुता पवित्र आत्म्याक वळखून ताची सेवा करताय स्तुती करताय तर तुजें जिवीत सफळ हें आज हांव तुका फरमायता हें आतां काल सांगला मात न्ही वो उपादेश काल एक उपादेश इस्रायल प्रजेक दिल्लो तो उपादेश कसो आमी पाळी जे म्हणून मुखार ऐका तुज्या काळजांत कोंसून दवरीचे खंय तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग बरांत लिटल ट्विंकल स्टार करनाका तर तुज्या भुरग्यांक परत्यान सांग तू घरांत बसून आसतना वा वाटेर सोलोन आसतना तू न्हिदताना वा उठताना ती तांकां सांग परत प्रप्रथम पयलो आनी व्हरतो उपादेश नव्या तेस्तामेंतांत जेजून परते उल्लेख केला न्हिदतानाय उडास कर उठतानाय उडास कर ती तुज्या हाताक बरी एक कोणा कशी बांद तुका परत दिसच्या बरी उडास हाडच्या बरी तुज्या हातार एक कोणा तशी बांद आनी तुज्या कपालाचेर एक श्रृंगार कसो उमका देवाच्या उतरांचो श्रृंगार आसन तुज्या कपालाचेर तुज्या घरच्या दारवंतांचेर आनी शहरांच्या दारवट्यांचेर म्हळ्यार अर्थ कितें तुज्या आतांच्या ताळवेचेर म्हण दोळ्या मुखार सदांच आसूं तुज्या कपालार आरशा मुखार उबो रावल्या तुका परत उडास येवं तुज्या घराच्या दारवट्या मुखार भितर सरतानाच पयलें देवाचें उतार तुका तुज्या गमनाक येवं आनी तशें केल्यार तूं कितें जातलोय सफळ जातलोय पूण हें पुराय पाळच्या बदला गायच्या शुभ वर्तमानांत लोक कितें करना आसा मार्काचो शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 7 वळेक 8 ऐका हें सगळें करच्या बदलाक लोक पुर्वजांच्यो रिती रिवाज्यो घेवन आज देवाक विसरून देवाचे कायदे विसरून जिवन आसा देखून तो तांकां तांची जिवीत सफळ जायना ऐका मार्क चॅप्टर 7 वर्सेस 1 to 8 वयर कितें बरयलां पुर्वजांच्यो रिवाज्यो न्ही गी आतां समाजांत हर एकल्यान आज कितें जाता पळय न्ही भास मुखार दवरल्या देश मुखार दवरला राष्ट्र मुखार दवरल्या संस्कृती मुखार दवरल्या जात मुखार दवरल्या धर्म मुखार दवरला हांवें हाज्या पयलें सांगलां म्हज्या शिकवण्यांत आज देव जाला माती आमी जाल्या कुंभार देव जाला माती आमी जाल्या कितें समजता तुमकां जाय जाल्यार बरी आमी देवाक करून दवरला
देव कोण कुंभार कोण माती कोण जेरेमियाच्या बुकान वाचला ना तुम्ही कुंभार कोण माती कोण देखो आमकां सांग देवाच्या हातान घालचे ताका जायज जाल्ल्या बरी कितें करूंक आकार दिवंक पण हांगा पळय पुर्वजांच्यो रिती रिवाज्यो आनी कितें एक पावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फारिसेवांचो पंगड आनी शास्त्रा मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले तवळ ताच्या शिसा मदले थोडे बश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात पळय हें तुमकां समजायचें जाल्यार सारकें ऐका मागीर एक ल्हानसो दाखलो दिता हांव बश्ट हातांनी ते खातले म्हळ्यार हात हात धुयनासतना धुयनासतना ते जेवतले ते तांणी पळयले फारिसेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुतले हात धुल्या शिवाय जेविनात हात धुयनासतना ते जेविनातले पेंटेसला कोसोन आयल्या उपरांत नाल्ल्या करीत ते जेविनात न्हायनासतना ते जेविनातले आनी ते पाळटात तसल्यो हेर सभा रिवाज्यो आसात वय मू अशें पळय करनी वय मू कितें फायदो कोरोना वेळा तुमी पळयलाय अशें कोण पळय परतून गोश्टून आले गेल्यात मेल्यात त्या झोपड्यांनी रावन कोण पळय मेळ्यात आनी खाताले रस्त्यार पडून खाताले कोणी दिल्लें खाताले ते उरल्यात वय की न्ही थंय बंबय खंयचे ते व्हडलें झोपडपट्टी धारावी झोपडपट्टींत कोरोना वरी कोणी मरोनात खंय पूण व्हडल्या व्हडल्या बंगल्यांनी रावल्ले बरें बरें घुस्टून तोंड धुतले बरें बरें घुस्टून हात धुतले बरें करून ग्लावज घाल्ले मास्क घाल्ले आनी काले म्हणटा कोरोना येता म्हणून भायर वचनासतना भितर बसले ते गेल्यात आज कितलें सत आसा पळया देजू कितें सांगूंक खुशी व्हरता ऐका तशें जाल्ल्यान फारिसेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केले तुजे शीस पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक एका काळार आमकां त्यो रिवाज आशिल्ल्यो न्ही ही सता हे मिस्तरी गूट आमकां कळीत जावचे पयलीं आमी पुरो कितें पाळून आसलें बॉम्बेन आतां आसा गी हांव खंयचेंय तें पाळूंक वचना वडोले बाबान हें केलो न्ही आतां सुरू जाल्या 9 दिसांची खंय ना कोणें सुरू केल्ली गी रिती रिवाज ती जडार कितली सोबीत दिसतात परमळीत दिसतात सोबाय वाडटा सडटा पृथ्वेर न्ही कितली त्या फुलांचेर येवन पिसोळीं बसतात सुकणीं बसतात आनी की पृथ्वेची सोबाय न्ही फुलां ती हांसतात पळय फळां ती दलतात पळय ते वाळटा देवाची कृत्यां पळय मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वेर उजवाड दिसता ओठ मनशा तूं जागो तुझा रचनार तुका मेळ आज तुवें ताका मेळाचें ताणें तुका मेळाचें न्ही तुवें फुलां कान घेवन या कालें पोळां कान घेवन आनी कालें बकरे आनी कोंबे आनी कोंब्यो कान घेवन भाव देखून सो आज आमी कितले सुटल्या पळय आमकां कितें हाडूं का गी बॅगां तुमी काल तुमची बॅगां मात कांद्यार घालून येतात एक स्त्रियो येतात काल आनी त्या बॅगान तांकां गुत्तू थोडे फुडें हांवें चिंचे कांय वस्तू तर कांय कुवाळे कांय घालून हाडल्यात घे म्हणून बॅगांनी कितले हाळू जाल्या पळय आमी नाल्यार पयलें पुराय आनी कितें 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 हे हाडीचे तें हाडीचे खानीक हाडीचे फुलां हाडीचे आनी फळां हाडीचे आनी घालें गोंया आनी कितें आसा थंय तुमी वचा ते फ्रांसीस सावेराच्या फेस्ताक वचा कशे सूट घालून येतात आनी एक कितें बोतली हाडून येतात आनी कितें हाडून येतात व्हडल्यो व्हडल्यो बास्केटी हाडून येतात हांवें एक विडियो पळयल्लो आफ्रिकाचो बोकऱ्यांक सयत ओण हाडल्यात दुकरांक सयत ओण हाडल्यात आनी तो बिस्प बोकऱ्या काडून घेवंक कश्ट जाता आसा म्हजे कडेन विडियो ताज्या बरोबर खाली बोकऱ्या कापडटा आनी म्हणटा आनी कोण एकल्याक आफ्रिकांच्या तूं वचय म्हणून हें पुराय न्ही भाव भयणी न्हू आज जेजू कितें सांगता ऐका मुखार पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो म्हणालो कापाट्यानो हें पळय कापाटपण हेरांक दाखोवच्या खातीर हांवें हें हाडलें हांवें तें हाडलें म्हणून दाखोवच्या खातीर कापाटपण सहज तें इजाइया प्रवाद्यान तुमच्या विशयान प्रवाद करून म्हणलें कितें म्हणा ही परजा आपल्या वंटांनी मात म्हाका होगलाप जायते फुडें आमचे मागणे वंठांचेर मात्र काळजांत जावन येना भावार्थाचें जायना भावार्थाची प्रार्थना म्हणटा आमी भावार्थ नासतना खाली तोंडान उसारलेली भावार्थाची प्रार्थना केन्नाय बरोवन हाडची न्ही भावार्थाची प्रार्थना तुज्या भावार्थांतून उपजाची तुवें भावार्थ तुजो उसारीचे हांगा कशें म्हळ्यार तुमी उसारतल्या तशें कोणें बरोवन हाडलें आसा गे
एका वस्ते रेतिरे वेळार हांगा आराधना वेळार एकल्यान बरोवन हाडला वस्ते रेतिरेन पयले पटी रेतीर करची त्या भयणीन थंय बरोवन हाडलें वाचूंक सारकें जायना तिका वंटाची स्तुती म्हाका नाका म्हणटा तुमच्या वंटाची स्तुती म्हाका नाका तरी तांचें काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा काळजांत जागो आसा गे ताका तुज्या मनांत जागो आसा गे ताका तुज्या चिंतनांत उतरांत भोगनांत तुज्या हर एका करण्यांत जागो आसा गे ताका म्हणलें सवाल आमी जेजू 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 म्हळ्यार कितें जाता माथ्या वचवांजेला वचो 7:21-23 कितें म्हणटा एका मॅथ्यू 7:21-23 म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून सोमिया सोमिया म्हणटात तुमी उलो मारता तो हरियेकलो सर्गीच्या राजांत रिगासोना बागार जो कोण सर्गीच्या म्हज्या बापाची खुशी करता बापाची खुशी कितें बापाची खुशी कितें आत्तां आमी आयकलें ताज्यो कायदे पाळीज ताका मानवाच्या रितीन आमी ताजे कायदे पाळीज सोम्या सोम्या म्हणटलो बचाव जायना व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें खरी शिकोण म्हण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात पळय न्ही परतून तुमकां हांगा मनशाचे कायदे मेळटात की देवाचे उतार मेळटा हांगा कायदे पाळूंक तुमकां हांगी सांगता गी आमी देवाचे उतार पाळूंक देवान दिले कायदे म्हणते कितें दितात मनशान केल्ले कायदे ते दितात देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोण सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्या देखून मनशांच्यो खंयच्यो रिवाज आसल्या सोण सोडा भाव म्हणजे नाका त्यो आमकां तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरा विरोध कितें आसा खंयचेंच नाका गलात पडल्या पत्रां वचो 4 वळो 8 न्हू आमी आयकता न्ही 10 पर्यंत गॅलेशियन्स चॅप्टर 4:8-10 एक काळार तुमी देवाक वळखनासतना निजायकी देव न्हय आसलेल्यांची सेवा करता एका काळार आमी केल्या तशेंत वडल बाबा रोशना सांगले बरी आमी करतले आमी वाटल्यो वेल्यात पोला वेल्यांत आमी उडयल्यांत आनी कालें थंय गोट्याक इमाजे उडोवच्या बदला खंयच्या चेडवाच्या माथ्यार उडयल्यांत आसता तुमी पुरो खेळ खेळ्ळे आमी ते माथ्यार माळलेली जाल्यार ती चेडून ती सोबे दिसते आसले न्ही ओकले बरी पूण आतां तुमी देवाक वळखूंक पावल्यात आतां तुमी देवाक वळखूंक पावल्यात देखून वा सांगचे जाल्यार देवच तुमकां वळखता तुमी वळखतात देवाक आनी देव तुमकां वळखता देखून कशें तर तुमी परत्यान त्या आसक्त आनी बिकारड्या रिती रिवाज आसक्त खंय तातूं सकत ना ती बिकारड्यो खंय तातूं कांय ना तातूं जिवीत ना बिकारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतून तांची साकरी करूंक आशेतात बेश्टेच वेळ काडिनाकात बाबा हांवें कितल्या जाणांक सांगलां थोडे आसात इगर्जेंत भितर येनात भायर पुराय सेवा करतात पोंडास अशीं येतात मोडे व्हरूंक येतात आनी काल गांठ मारूंक येतात आनी काले कोणी येयल्यार तांकां गाडी घान घेवन आपोवन हाडूंक येतात व्हरूंक येतात भितर येनात असली सेवा न्ही देवाक जाय तुजें हजारपण दिसांचो आनी म्हयन्यांचो काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयता ह्या सांग नजो तुका आनी म्हाका आमकां देखून हांगा ही घडी वो दीस वो आयसो सोम्यान केल्लो संतोष उल्हासात आमी पावया संतोष उल्हासात आमी पावया दीस वो आयसो केल्लो हालेलुया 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 म्हणनी आयचो दीस फाल्यांचो आसा येना आमकां कळ्ळें कालचो गेला पाटी पळोवन कांय हय कालच्या दिसा आमकां देवान बेसांव दिलां वय की न्ही रकलां सांबाळलां दिसपडतो ग्रास दिला वय की न्ही बरी न्हीद दिल्या कुडीक बोळबालेकी दिल्या काल आमकां हांगा येवन परत देवाचें उतर आयकूंकचे अवकाश दिला की ना कालचो गेला आज परत फाल्यां आमकां कळीत ना फाल्यांच्या विशयान आमकां चिंता ना देखून काळ वेळ वर्स म्हयनो हाची चिंता नाका म्हणटा सांत पावल गलातकारांक बरोवन अशें कितें पितीसपणान तुका म्हाका आमकां नाका हो जागो बरो हो वेळ बरो ती घडी बरी ना जो अवकाश जो संदर्भ तुका मेळटा सोम्या सोमें काडसो एक दीस
हेर दिसा प्रास भरतो दी सोमिया सोमे रावलो दी जिनेन मोजा तें गरजेचें. आज म्हाका सोम्या समय रावन सो सोम्याक आयकोन सो अवकाश मेळ्ळो संदर्भ मेळ्ळो. आयचो दीस भागी दीस देखून अवकाश मेळटना सवकास मुखार आयक. मनशांक मेळयतात त्यो वस्तू परत्यान एक पोटी सोम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगी लागलो, आयका तुमी सोमेस आनी हांव सांगता ते समजून घेया. कितें तें भायर तावन मनशाचे भितर वेता ते कसलेंच मनशाक हें मेळना. सगळ्यांक कळीत आसलें. तूं कितेंय खा. हांवें सांगलें न्ही आतां पळया न्ही गे आमी मनीस जाल्यार मिसळून खाता कितें आसलें बुरशें आसलें पळय हें आमी खायना. पूण ह्यो मन जात्यो ह्यो मन जात्यो दुकोर बरें नितळ करून धुवन खातात न्ही गे ना गे. ही गोरवां धरलीं सुकणीं धरलीं मेळ्ळें सीदा खातात वय मू. मासली आसले बरें कोळा काडनासतना खातात वय गे न्ही. कितें म्हणटा ते देंपे आसात ते बरें करून सोलून पोटांतले आंत पिंत काडून खातात गे सीदा खातात. जाल्यार ती कितले सोंपतात पळया तांकां पिडा येता. कितें म्हळ्यार आंत आंत त्या पिंत आंत तूं खात आसा. हे फिलिपिनो तुमी पळयल्या ते तुमकां थोड्यांक गोत्त आसा. आंत पीत काडनासतना कोवळा काडनासतना ते उजार बसून सीदा खातात वय मू. ते आमचे वरी बरे आसात गोरे आसात बरे आसात. म्हळ्यार कितें जेजू कितें म्हणटा कितें भितर वेता तें तुका मेळयना बादा काडिना. देखून हांवें सांगलें कोरोनाच्या वेळार ते दुबळ्या धाकट्यान तांकां खावंक नातलें जेवंक नातलें कोणाचें उश्टें तांणी केलां. कितें तें कचऱ्या डब्यान घाल्लें तांणी खाण केलां. कितलो लोक आसा आतां हांवें खावंचो कितले विडियो आतां पळयतना हांग शिरशिरता. खंयचेच मेळयना. खंयचें मेळयता पूण मनशा तावन भायर येता ते मनशाक मेळयता. कितें तुजे भितर तावन भायर येता तें तुका मेळयता. आनी तें कितें म्हणलें जेजून सांगलां 20व्या वळीन तावन एका आनी मुंदरून तो म्हणालो पूण मनशाचे भितर तावन कितें भायर येता ते मनशाक मेळयता. देखून तुजी चिंतना तुका मेळयतात तुजी उतरां तुका मेळयतात. कितें तुज्या मतीन तावन भायर येता कितें तुज्या दोळ्यान तावन भायर येता. न्ही दोळ्या भितर येता दोळ्यान तावन भायर येता. तुवें पळयल्ल्या उपरांत दोळ्यांतल्यान भायर येता. दोळ्याची दिश्ट तुका बरें दाखयता पूण दोळ्यांत भायर येताना पळय तुका तुज्या मतींत दुसऱ्यान ताटयता. तें दोळ्यांत तावन भायर येयल्लें. भितर तावन कितें येता म्हणजे मनशाच्या काळजान तावन भायर सरता तें हें. काळजांत तावन मनांत तावन तुज्या चिंतनांत तावन तुज्या भोगणांत तावन भायर सरता तें हें. खोट्यो आलोचनो खोट्यो आलोचनो हें मेळ्ळें हें वायट हें अशुद्धपण. हाका हें करूंक ताका हें करूंक ताजी खोबऱ्यो करूं ताज्यो कोडी काडूंक खोट्यो आलोचन्यो प्रद्वार ह्या प्रद्वार अनैतिक संबंध ह्या अनैतिक संबंध चोरी खूण व्यभिचार दुडवास खोटेपण कापाटीपण बास्कळपण सर बुरशेपण कापाटीपण बुरशेपण बेबदेपण बास्कळपण मोसोर निंदा गर्व आनी पिशेपण. हें कितलें आमच्या तन भायर येता म्हणल्यार आमकां विचारचें की तुकांनी विचारचें येता गी म्हणून. निंदा येता गी म्हजे तावन मोसोर येता गी म्हजे तावन ह्या बेबदेपणा वरवीं कितें तें बास्कळपण येता गी ह्या खंयचें कापाटीपण येता गी दोड्या मनाचें गे आमी हें आमच्या तावन येतालें हें आमकां मेळयता खंय मेळयता म्हळ्यार कोण तुजी कूड मेळटा की तुजो आत्मा मेळटा. कुडीचें मेळ्ळेपण न्ही आत्म्याचें मेळ्ळेपण. ही सर पातकां उपादेसा विरोध केल्लें हर एक पातकाक तुका मेळयता. उपादेस आमी पाळिनासतना कितें आदारता आतां उपादेस पाळचें म्हळ्यार कितें ओडोल आमी आयकलें वय मू. आतां पाळिनासतना रावचें म्हळ्यार कितें तिका वाचून काड जोआंचें पयलें पत्र वस्वर 3:4 1 John chapter 3 verse 4. पाताक करता तो हर एकलो दमद्रोही जाता. पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचून देवाच्या उपादेसांक कायद्यांक उतरांक विरोध हेंच पाताक जावन आसा. देवाच्या उतरांक विरोध आमी जियेल्ल्या वेळार हें सकट तुजे तन म्हजे तन आमचे तन भायर येता भाव भयणीन. देवाचे उपादेस पाळल्यार हें खंयचेंच येना भायर येना. देवाचो मोग करतल्यांक कितें भायर येता जोआंचें तें पयलें पत्र वस्वर 3:21 जावन एका 23 John chapter 3 and verse 21 to 23 एका. मोगाचे न्हू आमचे अंतस्कन आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेणेन फुडें करूंक शकतले हांव.
ताचे उपादेश पाळण ताका मानवता तसले ताजे उपादेश आमी पाळना ताका मानूं आसा ते आमी करता जाल्यार जें कितें आमी मागता तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. पळया न्ही ओडोले आमी आयकलें तूं उलो मारतना हांव तुमकां आयकता ताजे उपादेश आमी पाळटा जाल्यार जें कितें ताका मानता तेंच आमी करता जाल्यार आमचें तें आमी मागता तें ताचे तावन आमकां मेळटा. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत मानून ताणें फरमायलां त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जय होच ताचो उपादेश. ताजे उपादेश म्हळ्यार ते एकामेकाचो मोग करतना मोसोरा गे बसकळा गे बुरश्यां गे कोटी चिंतनात गे निंदा आसा गे भाव भयणी कितले सरीच पळय एकामेकाचो मोग करचो म्हळ्यार उपादेश पाळचें म्हळ्यार देवाचो मोग करचो उपादेश पाळचें म्हळ्यार पेलाचो मोग करचो आनी पेलाचो मोग करतना निंदा ना मोसोर ना पोटजाळ ना कितें म्हणटा बासकळ ना वायट चिंतना नात. आतां फाटी आनी वास ही सर्व वायटां मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मनशाक मेळयता. देवान हांगा वस्ते रेतेर जावन दी शुक्राचे सोनाचे रेतेर जावन दी ह्या रेत्रे वरवीं देवाचें उतर आयकल्या वरवीं हें सगळें तुजें तें म्हणजे तें अशुद्धपण आसा जाल्यार आमचें तें वसाचें त्या दाळ मात आमचे आत्मे नितळ जातात. भितर आमचें नितळ जाय जें मन आमचें नितळ जाय मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें बोळें काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर. त्या दाळा पवित्र आत्मा तुजें तें खंडीत जी येता. मन नितळ काळीज पवित्र तुजी चिंतना उतरां बोगना देवाक मानवाल न्ही देवाची उतरां परम उपादेशा परमान तुजें जिवन सकंडी जावन पवित्र तुजें तें येवन बिडार करता आनी तो बिडार करतना पळय आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कितें बरयलां हें सकट देह न्ही तुजें थंय दिसून येतात म्हणटा देवाचें उतर जाकोबाचें पत्र वस्वरी 1:17-22 पर्यंत जेम्स चॅप्टर 1:17-22 हरी एक उत्तम दान त्या दाळा पळया न्ही उत्तम दान देव तुका दिता आनी हरी एक संपूर्ण धेन देव तुका दिता. सर्गीन तावन येवची देनी न्ही संवसारांतली देवा तावन येवचें तुका मेळटा करपा उडल म्हळ्यार न्ही सर्गीं तावन येता जिविताची सर्वांक दिता सर्गीं तावन येता जिविताची सर्वांक दिता. जिविताची ती जिविताची तुजें थंय उमाळतना संतोश एका दिसाक न्ही एका घडयेक न्ही दिसभर जिनी बोर शांती जिनी बोर संतोष जिनी बोर समाधान जिनी बोर उल्हास जिनी बोर दया माया काकळू जिनी बोर एका घडयेक न्ही आमचें मूड ऑफ जायना एका घडयेक जाल्यार परतून कित्याक पवित्र आत्मा दिता ती देनी खंयची ती पवित्र आत्मा तुज्या ध्याना रुपार तुका दिला जाल्यार तुजें तें कितें दिसून येता गलेशियन 5:22 पूण आत्म्याचें फळ हें पुराय 9 फळांत आनी बाबा स्टॅनीन एका पाटापाट पटापट कटाकट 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 टकाटक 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 पटल्या साबार आपत्यान जावन नांदगी मोग संतोष समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वदमन असल्या संगती हे सगळं तुजें थंय दिसून येता. आतां पाटी सगळ्या उजवाडाची मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा तावन तें देवून येता. उत्तम देणे सर्वोत्तम देणे देवाचो मोग केल्ल्यांक ताजे उपादेश पाळलेल्या देखून कीर्तन 119 आनी वळ 90 आनी 2 कितें म्हणटा 92 कीर्तन 119 वळ 92 कितें म्हणटा तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक नातलें जाल्यार पळया तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक नातलें जाल्यार म्हज्या दळदीरपणांत हांव मरतो आसलो. पळया बामणे कितलें सत पळया ह्या उतरांत वैग मो हें धर्मशास्त्र देवाचें उतर तुका म्हाका आमकां मेळोंक नातलें जाल्यार ह्या रितीन साबार वर्सां जावन या अशें मेळोंक नातलें जाल्यार आमी कितें जाता आसल्या आमच्या दळदीरपणांत आमच्या फातकांत आमच्या कोट्यापणांत आमी मरते आसल्या.
पण आता हे धर्मशास्त्र आमकां मेळिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर मेळिल्ल्या उपरांत वर्तीन देनी वय मू आतां फाल्यां हांगा सेवा आसा वय मू आदले पटी 3 म्हयन्या पयलीं हांगा सेवेंत सुमार 70 जाण आसलीं हर एक सेवेंत लोक सडटा आतां फाल्यांच्या सेवेंत काल बाव वॉज येवन म्हणटा म्हजी पोतीन शांती येता तिजे सांगता आमी वेदगी ये बाबा म्हळें सांगाता ये ताका आतां काल 2 हप्त्यांची रजा आसा शांती सांगता आमी वेदगी फादर सेवेक म्हणून केदाळा तुझे पळय संबंध देवा कडेन सडटा आनी वता तुजी उर्बाय वाडटा आनी सडटा भावा भयणीन आनी व्हरती देनी तुमचे थंय आतां हांगा एकच पटी येवन रावले कितें हांगा पळयलें म्हण तुमी आतां पयले पटी एक पटी दर घेतलें जावं दी भयणी रेनिटान जावं दी मिनान जावं दी आमच्या भावा विनयान जावं दी ह्या रिक्सानान जावं दी पळय मू ह्या आमच्या डोरीस बायन एक पटी दर घेतलें दुसरे पटी आयली की ना तिसरे पटी आयली की ना परत्यान आज परत्यान भाऊ रिक्सान म्हणटा म्हाका आज परत्यान भावार्थाची साक्ष दिवंक जाय वय मू उर्जीत जातात की ना देनी जितले आमी देवाच्या उतरांक कितें म्हणजे विश्वास रावता भाव देवाच्या उतरांक विश्वास रावले मात देनी उर्जीत जाता नाल्यार तेंच बंद पडटा कालच ह्या रेनिटाची ती आतां तिसरी भावार्थाची साक्ष घाल्या एका दिसा भितर 2,500 लोक व्यूज हांव चिंतूंक पडलो बाबा पळया न्ही गे आतां तशें म्हणटा ना हांगासर हांव हें जाता की देवाक लागीं सरी आम जाता की ना देवाचो आनीक चड मोग करी आम जाता की ना देवाचे उतर आनीक गुंडायन वासून नियाळ करन आनी जानवाय जोड्या म्हणली एक उर्बा येता की ना अरे एकांत भाव म्हयने एकांत तारखेला अनेक करी आम जाता एक जड लायला अनेक जड लाय आम जाता वय मू एक घर बांदला अनेक घर बांदी आम जाता वय मू एक हजार जाल्यार नाका नाका आनी जावचें नाका तो दाखलो नाका हो तुमी तयार आसात तशें न्ही देवाच्या सेवेंत हांवें म्हणचें उत्तीम देनी सगळीं तावन येतात वाचून काड सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन ते देवोन येता त्या बापातय बदलावणीची सावळी तू काय दिता म्हाकाय दिता सर्वांक ताजो मोग करतले हर एकल्याक तो दिता ताचे सगळे रचनेन आमी प्रथम फळां जावच्याक आपले कुशीन स्वताच्या उतरा मारिफात ताणें आमकां जल्म दिला स्वताच्या उतरा मारिफात आमी देवातें परत परत जल्माता बोमी ताजे उतर स्विकार केल्ल्या वरी परत परत आमी देवातें जल्माता देवाच्या एकवटांत येता देवाच्या मोगांत रावता देवाच्या उजवाडांत चलता हर एक घडी देवाचे उतर आमी स्विकार करतना आमी देवाचो एकवटता हात उपरांत 19वी वळ उतरां आनी कन्यो म्हज्या अतिमोगाच्या भावा भयणीनो इतले तुमी बरें कन जाणा आतां एक 17 दिता जाकोब कितें ती बरें कन जाणा जाया हर एक मनशान जाय जय आयकोंक पयलीं आयका मागीर समा आयकनातलें पाळूंक जायना समजाना सारकें आयका आयकोंक सुटसुडीत पूण उलोवंक सवकास उलोवचें उणें करूंक जाय देवाचें उतार आमी चड आयका जाय देवाचें उतार चड आमी वासी जाय उलोवंक सवकास राग करूंक की सवकास मात न्ही उलोवचें उणें जाल्यार राग येना आमी राग येवन सुद्दां दाळा चड चड उलयतना आनी तुवें उलयलें कोणी आयकना जाल्यार आनीक तो राग सडटा हांगा एक्सेलेटर पांय दवरलेल्या बरी सडटा तूं उलयनातल्यार सोसनी काय कित्याक मनशाचो राग देवाच्या नितीवंतपणाक आड वेता ह्या पासून तुमचें थंय बरोवन आसा पळय देवाक लागीं सरतना तूं रागाक पयस वेताय राग कोणातावन येता मोग देवातावन येता राग कोणातावन येता तूं देवाक लागीं सरतना मोग तुजे थंय सडता वय मू सैतानाक तूं पयस वेतना तुजे तावन तो रागी पयस वेता हें सारकें जाणा कोणाक राग आसा जाल्यार काल बरी साक्ष दिली भयणीन रिटर्न वय मू पयलीं राग आसलो ताका राग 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 रागी गेला वागी गेला वय मू ताजो दाग मात्र आसा बुडासाक हय आनी उपरांत ह्या पासून तुमचें थंय बरोवन आसा तें मेळेपण आनी खोटेपण पयस करा परत्यान देवाच्या उतरा वरवीं मात्रें काडूं साद भाव भयणीनो कुडीचें मेळ्ळें आशुतपण आमी उदकान काडयत या काले शांपू घालून सर्फ घालून साबू घालून काडयत ना आत्म्याचें मेळ्ळेपण आमी पयस करूंक एकच वाट देवाचें उतार देवाचे उपादीस देवाचे कायदे आनी देवान तुमचें थंय लायलां आनी तुमकां तारण दिवंक शकता तें उतर नम्रतेन घेया परत्यान देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर नम्रतान घेया कालतेपणान घेया देवाच्या उतरांक तुमी कितें म्हणटात उतरांचो तिरस्कार करिनाकात देवाचें उतर मेळटा तेन्ना तें तुमकां दिव्य मेळ्ळा म्हूण चिंतून घेया देवाचें उतर
तुम्ही ऐकल्यार मात्र ऐकल्या मात पावाना त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीसई देखून हरिये पटी हांवें सांगलें मॅन्युअल बूक आसा तो काल आमी वाचल्या पावाना तें तूं कितें बरयलें त्या प्रमाणे आमी हें वाचचें एक रेसिपी आसा बरी करून जेवणाची खंयच्या एका रांदपाची रेसिपी आसा ती काल वाचल्या पावाना त्या केल्या उपरांत कितें करचें त्या रेसिपी प्रमाणे तें जेवण तयार जाय जाल्यार कितें करचें तें रेसिपी आमी पाळिची की नाका बरें कितें बरयलां म्हाका जाय जाल्यार बरें करता म्हळ्यार तें जाताय त्याच प्रमाणे तुजें म्हजें आमचें जिवीत सफळ जायचें जाल्यार देण्याने भरलेलें जायचें जाल्यार देवाच्या आशिर्वादाने भरलेलें जायचें जाल्यार एकच वाट देवाच्या उतरांक कालती घाला देवाचे उपादेश ताका मानता त्या प्रमाणे ते पाळा मात न्ही कितें देवाक मानवाता तेंच जिवीत जियोंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सोकोरो खुशी तुझी पाळो सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटलाव तू सोकोरो आयला बापा पटलाव तू सोकोरो आयला बापा स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या अमानाक आनी महिमेक आमच्या निकेपत सभेच्या आदावाक सविस्पद मानून घे. सर्गीच्या मोगळ्या बापा जिवे दिवच्या तुज्या उतरां मारी पात आज तुवें आमकां उजवाडाक हाण पावयलाय वय आमच्या आदल्या जिविताक पाठ करून तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी कितें तुका मानवता तेंच करूंक तुवें आमकां कृपा दिली आय देखून सदांच तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजो भारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळींनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कोड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विस्तरून ताणें कश्मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगड्या पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय. बापा करोस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदे न्ही पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच गोसाची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची.
तेच बरी जवान जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि मला तुम्ही स्मेस घेत आणि अंतले पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी खरारचे रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आणि समेन मनशां पसत वारवतले येन तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मोरनासन ताजे पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडां रगत सवतेला आमी सुमेस्तांक पवित्रत्न एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर के प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र बस म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या बद्दल जेज करता सुमे सोडवून दाम वळखल्या बावडता स्वयं आमचो बावट घट कर तिर कर त्या सेकोडांत आमी जे शंकर त्या सदैवीक मोगांत आमी सदांच वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्या आनी ते सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगते मेल्या सोमेस्तां तुजें ते पर जळीत मुखार म्हूण पळोवंक तो फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाची सांगाती मगेन दमदुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आंग बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां आनी आमकां तूं ताळणें पडूं दिनाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तयार मरणांतले स ताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसक्याच्या आशांतले मारे कारक्याचे पिडेशड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तींतले सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार. देखून जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय दर्शन लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे भरोशान अत्रेकतेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदविनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळ्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुज्या खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुमची येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या झटत्यानी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकेन वखत तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. जेजू म्हजो आधार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसारांत. जेजू म्हजो आधार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसारांत. ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा. ताका जाणा जाया ताका लागीं जरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा. जेजू म्हजो उजवाड जिविताचो उजवाड काळोख
स्वा काळोख दांडायता पोताक पावयता ताका जण जाया ताका लागीं सरा तासो पातळाव करा तासो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी जरा तासो पटलाव करा तासो मोग करा जेजू म्हजो तारोक जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवारता जैताक वर पायता जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवारता जैताक वर पायता ताका जण जाया ताका लागीं सरा तासो पातळाव करा तासो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी जरा तासो पटलाव करा तासो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागी जरा तासो पटलाव करा तासो मोग करा प्रार्थूया सर्गींच्या आबो मोगळ्या बाप्पा तुझी खरी वळख तुझ्या उतरा मुखांत तुवें विसून काडलेल्या प्रवाद्या मुखांत आनी सेवका मुखांत दिवन आज तुझ्या कोटांत तुवें आमकां दवरलाय आनी तुजे कायदे पाळिल्ल्या वरवीं तुज्या पुता जेजू तें जिवीत तुवें आमकां फावो केलाय देखून सदांच को विश्वासी रावंक आनी कितें तुवें बसलां तें संपूर्ण तरेन जिवीत जोडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी आमेन सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोबे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड